A 50-year-old farmer Ramdas Velip from Kazur, Sangem, literally escaped from the jaws of death when he was brutally attacked by a bear when he had gone to collect betel nuts from his farm to sell them as Matoli decorations ahead of Ganesh Chaturthi festival. The bear, which was accompanied by its cub, suddenly attacked him, resulting in severe injuries to his head, hands and legs. Though Ramdas has been discharged from Goa Medical College after 7 days, he is unable to earn his daily bread. With no government support so far, villagers have been pooling resources to cover transport and treatment costs. He and his family made an earnest appeal to Chief Minister Pramod Sawant to help him financially. हांव आसा काजूर सांगे आनी चवथीचे पयले दीस जे रामदास वेळीप आसा यांचे फॅमिलीचे एक संकट ह्या गांवाक येयल्लें ते म्हणल्यार जेन्ना ते माटोळेचे सामान काडपाक लागून कुळागरांक गेल्ले सुपारी काडटा जे रानटी जे अश्वल आसा ते अचानक येयले आनी तेजेर अटॅक केलो आनी तेजे सगळे जे हमलो करतकीर तेजे तकलेक घास मारलो तशेंच हातीक घास मारलो तेजे कुडके काडले मागीर तेणी खंय तरी त्या आश्वलाच्या तोंडाक हात घालून तेजे तोंड रून करून खंय तरी आपलो सुटकारो केलो आनी रस्त्यार येवन पडलो आनी खंय तरी रस्त्यार पडटकीर जे दोग जाण खंय तरी गांवचे लोक येताले तेणी ताका पळयलो आनी ताका कसोय तरी हाडून घरा कडेन सोडून मागीर ते घरा कडल्यान ताका केपें हॉस्पिटलाक गेलो आनी आतां ते पळयात म्हाजे फाटल्याच्यान 13 दीस जाली हे इन्सिडंसाक आतां ते हांगा ताका घरा कडेन हाडलेलो आसा तेजे तकलेक पोत पडलेले आसात तशेंच पांयाक सगळे बँडेज केल्ले आसा आनी हातीक सगळे जे वाशोलाचे दांत आसात हे लागलेले आसा आतां हे पळय हेंची जी परिस्थिती पळोवपाक गेली जाल्यार जोडपी ते एकच गवण्याचें काम करून ते आपल्या फॅमिलीचे पोट भरताले घराक 7 मेंबर आनी 4 भुरगीं तितूंतले एक सामकें दूध पिवपी भुरगीं आसा आनी तेंची एक जाणटी आवय आसा हेंचो भार जो आसा फॅमिलीचो तेंचेर आसलेलो आतां खंय तरी हेजो भार तेंच्या फॅमिलीचेर पडलेलो आसा आतां हांगा पळोवपाक गेले जाल्यार घरांक जोडपी कोण ना तेंचे शिवाय सो आतां हेंचे खंय तरी प्रश्न पडला की आतां आमचे जे मुखारले जे दीस आसा हे कशे वयतले. His weeping wife told the horrifying tale about the injuries suffered by Ramdas and how they are afraid for their life. They also appealed to the Chief Minister Pramod Sawant for help. तो वयता वचपाचें ना जाल्यार म्हाजें कांय जायना रे कोऱ्यांतूच जायना हेनूच सगळें पळय कितें जालें तें ही नाकटां सगळीं ही नाकटां पळय बी न्हू करून दवरल्या आनी हे पळयल्यार कितें म्हणटा तूं तेका पळयल्या आनी आदार जाता साम पळोवपा ना तें आनी म्हाका सांगू ना कसो सामको भुरग्यां मागीर बरें दिसता भुरगीं सांगता या आमी वचोन मरया म्हणटा खंय जाल्यार आमकां जीव नाका माश म्हणटाय ती भुरगीं सांगताय पळय आमकां बी 2 दात लागल्या तकले तें तकले शिवला सगळें शिवले तूं कांदो समज काडलेलो माच आलो रे कांदे नासलेलो सो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे कितें सांगपाक सोदता तुमकां कशी मदत करपाची तेणी कशें म्हळ्यार आमकां कितें तरी आतां तेजें काम जावपाना कितें तरी खंय तरी त्या कामां अशें खंय तरी तें काम पळोवपा जाय न्हू आनी आतां जाल्यार आमकां कसतो पोसतो कसो भुरग्यां मागेल्या अशें म्हाका हें जाय खंय तरी त्या कसलें तरी काम अशें जाय जाल्यार कांय जावपाना आनी घरा कडेन रावन आमच्यान खावपाक कितें आमी तुय बी कामां वचना हांव कामां वचना हांव कोणीच कामां वचना फक्त भुरग्यां कडेन घरा कडेन रांदपाचें आनी वाडपाचें आनी कांय काम करना. Ramdas' wife had to rush him to the hospital at Kapem and them to Goa Medical College after the attack, leaving her 4 children at home. After he was discharged, he has to travel a 30 kilometers journey to Kapem daily to dress his wounds at the nearest hospital. गवळ्या काम करून पोट भरतालो काकडी करता पावसात बेकार आसलो म्हणून काकडी करतालो शेत करतालो आनी आमगे त्या चौगा मागे भुरग्यां पोसतालो हांव कांय खंय भायर सरों पावना भुरग्यां आहाय बारीक मागेली कितें म्हूण करूं आतां म्हाका कोणूच येवना आजुनी कितें करून पोट भरपाचें आतां म्हाज्या जायना कितें करून खंय वचों हांव हेंका घेवन भुरग्यांक
आतां तेका इतलो मारला पयलीं तुमकां खंय खंय वचपाक पडलें हें जातकीर सगळें इन्सिडंट दोतोरागेर केपें गेलें न्हू पयलीं आनी मागीर मडगांव गेलीं मडगांवच्यान बांबोळ गेलीं बांबोळ 7 दीस रावल्या भुरग्यां सोडून हांव 4 जाणां आनी आतां तूं डेली वयता ड्रेसींग करपाक हिंगा केपें वयता भाड्या गाडी करून आनी मागीर पयशे बी भाड्याचे पयशे बी ते मागीर कांय हें केलें ना अजून दिवपाचे पण अशें फॉरेस्टान दिता म्हणटा आतां दिता म्हूण सांगता वाड्याचें सगळें करून दवरी म्हूण सांगता हें करून म्हणटा दिता म्हूण सांगता अजून अशें करून कांय पत्ता ना कांयच सांगलें ना तेंच्यांनी कितें केन्ना दिता ना कितें कांय सांगलें ना येत म्हूण सांगता काल सांगता पयर येता काल येता म्हणून सांगना हा अजुनूय पावलें ना एक दिसा म्हळ्यार सो सरकाराक कितें सांगपाक सोदता सरकारा कडेन सरकारान मदत करपाक जाय दिसता आमकां हय तेणी कितें जायत न्हू करपाक मदत आनी भुरग्यांक कशें पोसतलें आतां तेज्यान आतां काम कांय जावपाना आनी हांव आतां फुडें म्हाज्यान त्या भुरग्यांक पसून जावपाना ना जाल्यार आनी जनावरां ती येता पळय अटॅक करता पळय तेंचेर कितें सांगपाक सोदता तांकां कितें जाल्यार तेंच्यांनी करूंक जाय न्हू आमकां दिवंक जाय न्हू आमकां तितून भोंवपा जाय न्हू बरे भशेन तेंगे जनावर तेंगे फुडें हांव दवरूंक जाय आमगे जनावर आमचे फुडें आमगे कितें आसता आमकां मेळपा जाय फुडें आमच्या थंय वचपाक जावपाना अशें करून तर ती जनावर येता आमकां कशी वचपाक एक एकटी म्हणून Ramdas Velip in an exclusive interview with Herald TV told the harrowing sequence of events and how he escaped from the jaws of death. He was bleeding profusely and came to the road and started shouting for help when two youth took him to hospital in a private vehicle. माझें नांव रामदास वेळीप म्हाका चवथी 2 पयली दीस अश्वलान खाल्लो आसा हांव सांगूंक सोदतां की म्हाका अजून कोणी कांयच हेल्प केलें ना कांय केलें ना ते दीस अश्वरान खाल्लो तेन्ना म्हाका हांव कसो भशेन ते सुटको करून येयलो सगळे हाती बिती सगळे घास काडल्या हाती कंप्लीट फ्रॅक्चर तकली कंप्लीट फ्रॅक्चर आसा ते ऑपरेशन केलें हातीचें तकली फुल्ल शिंवले आहा आतां म्हाका उलोवपाक सुद्दां सारकें कांय कितें उलयता तें कांय समजना तेन्ना म्हाका अजून कोण हांगा पावल्ले कडेन ना तेन्ना म्हाका कितें हेल्प करचो अशें म्हणून हांव सांगता फॉरेस्टाक आश्वलान अटॅक कसो केलो कितें करून गेल्ले तुमी आश्वलान म्हाका अटॅक केल्लो हांव चवथी लागून सुपारी काडपाक गेल्लो सुपारीक 2 झाडां एक झाडां काडली आनी एक झाडां काडपाक आसली ते काडून देंवन सकयल देंवतकीच पयलें अश्वर फुडें आयलें आनी म्हाजेर अटॅक केलो अकस्मात हांव पयलें नासलो तेका तेन्ना लगाली झटाफट जाली कसो भशेन हांव तेचे लडून हाती बिती सगळे लागले आहा तेन्ना हांव कसो भशेन लडून तेजेर कसो जीव आसतास घट धरून येयला वयर मागीर तुका आतां तुमी येयले म्हणटा मागीर तुमकां हॉस्पिटलांत आयले लोकांनी हांव कसो भशेन रस्त्यार येयलो रस्त्यार आनी भोव भरपूर मारली कोण ना कोण तरी म्हाका व्हरून पावयतलो अशें सकयल म्हाका कोण 1-2 जाण भुरगीं येयले आनी म्हाका घरा कडेन हाडून सोडलो आनी मागीर तेंच्यांनी 108 मारली 108 मारतकीर ती म्हूण 108 बेगीन पावना प्रायवेट गाडी करून अर्द वाटेर सुद्दां व्हेलो म्हाका मागीर थंयसान 108चेर हांगा कॅफे पावयलो कॅफे तेंच्यांनी मागीर तें रगत भरपूर वयतालें म्हागेलें तें मातशें बंद करपाक प्रयत्न भरपूर केले तेंच्यांनी आनी मागीर मडगांव व्हेलो मडगांवच्यान मागीर बांबोळी व्हेलो म्हाका मागीर कितले दीस उरले तुमी हॉस्पिटलांत 7 दीस उरला 7 सदां तुका चॅकअप वचपाक पडटा हय 7 दीस आनी आतां डेली म्हाका ते धाडला आहा डेली आतां म्हाका हें करून सांगलें आहा ड्रेसींग करून सांगलें डेली सकाळचो ड्रेसिंगाक वयता हांगच्यान कॅफे वयता म्हाका कॅफेन आपयला कित्याक हांगा मातशी सादी आसा ही कॅफे मातशें ते बरे डॉक्टर पण वयता येता कशें तुमी आमी गाडी करून वयता वळेची 4 व्हिलर गाडी करता एकट्याली भाड्याची मागीर तुमकां फॉरेस्टान कितें हेल्प केलात म्हणल्यार सद्या अजून पर्यंत म्हाजे फुडें कोण पावल ना सांगता हेल्प करतले म्हणून अजून कांय खबर ना सो आतां ही जनावर अशें पयलीं अटॅक जाल्ले आसा कोणाचेर या कित्याक लागून अटॅक जाता तें हांव कांय सांगपाक सोदना कित्याक गव्हर्मेंटान अजून पर्यंत कांय एक्शन घेतली ना तेंच्यांनी हें करून घेवपाक जाय आसलें फेन्सिंग लायट जावं कितें करून घेवपाक आमकां सोडपाक जाय आसलें जाल्यार तेंगे जनावर आसा तें आमचे एरियेक येवपाक शकनासलीं म्हाका अशें दिसता
तुमकां दिसता की फेन्सिंग करपा जाय इलेक्ट्रिकल हय फेन्सिंग नाल्यार करपाक एटलीस्ट सोरी तरी मारपा एटलीस्ट कितें तरी करपाक जाय सेफ करपाक जाय. आतां फॉरेस्ट खंय हॉस्पिटलाक घेवन पळोवन गेले आमी कितें तरी करता उपाय काडटा अशें म्हणून गेल्या पूण आतां जेन्ना घरा कडेन हाडले तेन्ना आजून पर्यंत कोण पावना. काही बारीकशी मदत केल्या पूण ती खंय तरी अपुरी आसा. तांकां परत परत केप्यां ड्रेसिंग करपा खातीर तांकां वचपाक पडटा. सो तेंच्यान तो खर्च खंय तरी अफोर्ड जायना. तांकां गाडी करून भाड्याची गाडी करून वचपाक पडटा. सो जी फॅमिली आसा तांकां सरकाराची मदतीची गरज आसा. फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे हे तशेंच आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणी हे फॅमिली कडेन खंय तरी पळोवपाची गरज आसा. तांकां आर्थीक मदत दिवपाची गरज आसा. जेणेची ल्हान भुरगीं शिकतात तशीच घरांक जी हाऊसवायफ आसा तेजी ती खंय तरी दुसऱ्यांची अवलंबून जावपाना. ताका खंय तरी आर्थीक मदत दिली जाल्यार ती खंय तरी आपल्या घोवाक पळोवपाक पावतली. तशेंच तेजे जे मेडिसिनाचो खर्च आसा तो करपाक पावतली. तशेंच जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणटात की रानटी जनावरांक खंय तरी मारपाक जायना पूण खंय तरी हे जी रानां आसात फॉरेस्टाची एरिया आसा थंय खंय तरी इलेक्ट्रीक फेन्सिंग जावं या सरी जावं सरयाचें फेन्सिंग जावं हें करपाची गरज आसा. फॉरेस्टाचें जें फेन्सिंग केलें सरयांनी फेन्सिंग केलें जाल्यार अशे जे एटॅक आसा ते जावपाक पावपाना. ते खातीर खंय तरी सरकारान तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हेजी काळजी घेवपाची गरज आसा आनी खंय अश्यो एरिया आसा थंय मार्क करून थंय प्रोटेक्शन दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.